मोगाळ बाबा भयणानो, आमच्या गोमोडी बापा आणि आमच्या यात्नीक बाबा सांगातात काळजाची भक्तीन कुशालकायेच्या उमाळ्यांनी आणि बाबार्थाचीच नोदरी या देव मंदिरांत तेला पवित्र करच्या मिसांत वांटो घेवंक आमी सगळीं एकठांय जाल्यो. पवित्र संस्कारांनी आमी तेला वापुरता, तांचेर आमचो गोमोडी बाप आयज आशिर्वाद घालतलो. तशेंच आमचे यात्नीक भाव आमच्या गोमोडी बापा सांगातात ह्या मिसांत वांटो घेवंक यात्नीकपणाचे मागणे दिसा केल्ल्यो बासावण्यो आनीक एक फावट नव्यान करतले आनी आपले मुण्यारपण विस्वाशीपणी जिवंक अनेकदां देवाक भास दितले. ह्या आयच्या मिसांत गोमोडी बाबा संस्कारनी वापुरतल्या तेलांचेर आशिर्वाद घालतलो. ती म्हणल्यार पिडेस्तांचे माखणेचें तेल, णव शिसांचें तेल, क्रिस्माचें तेल, तेल गोटायेची आनी तेच बरोबर पवित्र आत्म्याची बोरतेची खुणां. आयज पवित्र करता तीं तेलां पास्कांचे परबे दिसा तावन समारंभतल्या संस्कारांनी आख्खें वरसभर आमी वापुरतले. आयच्या ह्या दोबाचीक समारंभाक खिरीत विशय म्हणल्यार जेजू भाशेन परिशोदीक गवळी जावया. दर एक यात्नीक आपल्या उतरांतल्यान आनी कोरण्यांतल्यान परिशोदीक मोण आपणावंक आनी नीज गवळी जावंक गरज. ही कृपा जेजूक आमचेशी राव म्हूण मागून ही मिसाची भेट समारंभताना मागुया. आमच्या गोंयच्या महाधर्म प्रांतांत आमकां व्हडा संतोशाची खबर म्हणल्यार आमच्या महाधर्म प्रांताक तशेंच वेगवेगळ्या धार्मीक संस्थांक जायते नवे यात्नीक फावो जाले. तांकां आमी माई मोगान येवकार दिता. तशेंच आमचे मदें जायते यात्नीक हे वर्सा यात्नीकपणाचो रुपया आनी भांगारा उत्सव मनयतात. तांकां आमी परबी दिता आनी तांच्या बऱ्या वावरा खातीर देवाक दिनवासता. आनी ह्या वेळार आमी मोगान उगडास करता. एक वरसभर फाटीं आमच्या सांगाता आसलोल्या जायतेच यात्नीक बापाचे घरा परतल्यात. तांकां सगल्यांक सुर्गेचें सूख मागुया. इल्लोसो वेळ ओगीच रावन तांचे पासत मागुया आनी मिसाचे भेटेक तयार जावंक आमी तयारी करुया.
बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोमया जेसू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सोबे आसूं. म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो आणि अपुरबायेच्या याज्ञिक बाबांनो, आमच्या दोर्म प्रांतांतलो एक याज्ञिकांचो समुदाय कसो ह्या तेला पवित्र करच्या मिसान वांटो घेवंक आमी आयज ह्या देव मोदिरांत एकठांय जाल्या. हे समोरमणेचो खेरीत शेवट म्हळ्यार दोर्म अध्यक्षा कडेन याज्ञिकांचो संबंद दाखोवंक आनी खोलावंक. सोमया जेजून आपल्या दोर्म दुतांक आनी आमकां आपलें याज्ञिकपण दिल्ल्या दिसाचो वार्षिक उगडास आयज आमी करता. तर देवान आमकां आपल्या उदारपणान दिल्ल्या श्रेष्ठ मुनयारी याज्ञिकपणाच्या देण्या खातीर भोव पवित्र त्रित्वेक हे समोरमणेन दिन वाचुया आनी आमी खरेंच जेजू भाशेन परिशोदीक याज्ञिक आनी गोवळी जावंक देवाचे कृपेचें बळ ह्या मिसांत आमकां मागुया. तेच परी सगळ्या आमच्या याज्ञिक भावांचो ज्या कसल्याय कारणाक लागून हांगासर पावूंक नान, अदीक करून पिडेंत आसलेल्या जाणट्या कोश्ट आडकोळींक सांपडलेल्या आमच्या पाद्री भावांचो उगडास करून तांचे पासत आमी मागुया. आयज खेरीत भाशेन आमच्या दामांवच्या मिसावान वावुरतल्या आमच्या याज्ञिकांचो आमी उगडास करता. तांचे थोडे प्रतिनिधी आयज हांगासर आमचे मदें आसात. तांचे सोबे आमी दुसऱ्या याज्ञिकांक पळोवन तांचो उगडास करता. अदीक करून गेल्ल्या गोवळी कोर्सा आमच्या दोर प्रांतान मेलेल्या सगळ्या आमच्या याज्ञिक भावांचो उगडास करून तांकां देवान सासणीक जिविताची मजुरी फावो करची म्हूण मागतना सगळ्या आमच्या शेळयांचोय उगडास करुया. अदीक करून आमच्या जिवितान आनी मुणयारपणान आमकां आदार दितात, आमकां समजतात, आपलो उदार सहकार तेंको दितात. तांचेर सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया आनी आमचे बाबडताचे दोबाशीक समोरमणे तयार जावंक आमच्या जिविताचेर नदर मारून आमी सगळे हुस्कोत कितले फावटी आमी चुकल्या म्हूण ओळखुया. हांवूय बिस्कोसो जायते फावटी चुकलां आसतलो. तुमकांय घोडेक समजूंक मानून घेवंक जायते फावटी हांव चुकलां आसतलो. देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागूंक आमी आतां तयार जावया. सगळीं सांगाती देवाचे काकळुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भागिवंत सदांच सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. Kyrie
Gloria in excelsis Deo. Pratuja. देवा आमच्या बापा, तुझ्या एकल्याच पुताक पवित्र आत्म्यान तुवें मातलोय आनी ताका अभिषेक सोमी करून दवरलोय. ताचे संस्कारणेचे वांटेली जावन ह्या संवसारान सोडवणेचे साक्षी आमी जायशे कोर. आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणान. आमेन. इसायास प्रवक्त्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सोरेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिषेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमाक सांपडलेल्यांक सोडूंक, सोरेस्पराचे कुरपेचे वरोस आनी ताचे जोडटेचो दीस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. दुखेस्तांक बुजोवंक, गोबरा सुवातेर तांकां फुलां मालूंक दिवंक, खोती दुखीचे आवरण काडून तांच्या माथ्यार खुशालकायेचें तेल ओतूंक आनी मन मोडोन मेंगी जाल्यांक वाकडीचो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. तुमकां सोरेस्पराचे याज्ञीक म्हणटली, आमच्या देवाचे मुनियारी म्हूण तुमकां पाचारतली. चुकोय नासतना तांकां हांव फावो तसले इनाम दिता आनी तांचे लागीं सासणाक तोखता तसले करार करता. किर्तीवंत जातले तांचे कुल सगळ्या राष्ट्रां मदें आनी तांची सोसत सगळ्या लोकां मदें. सोरेस्पराचो आशिर्वाद पडटली सोसत
अशें तांकां पळयतात तितली मान्य करतली. देवाचे उतोरे. भागीवंत पेद्रूचे पयले चिटी वेलें वाचप. प्रितीच्यानो, आतां तुमचे मोदें आसलोल्या वडिलांक ही बुद्द दिता. हांवूय वडील आनी क्रिस्ताच्या कोश्टांचो साक्षी आनी दिश्टी पडची आसा ते मोहिमेंत म्हाकाय वांटो मेळटलो. देवान तुमचे आदीन केला त्या हिंडाचे गवळी जायात, तांची राखण करात. बेश्टो कायदो म्हूण न्हय, पूण आप खुशेन देवाक जाय त्या प्रमाणे. मेळे जोडीचे आशेन न्हय, पूण काळजाचे हुरबेन. तुमचे आदीन आसलोल्याचेर जबरदस्तीन अधिकार चलोव नाकात, पूण तुमच्या हिंडाचे नमुणे जायात. आनी जेन्ना मुखेल गवळी दिश्टी पडटलो तेन्ना बिगडना तसले मोहिमेचो तुमकां मुकूट मेळटलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. शुभ वर्तमानाक उबी रावया. जेजून म्हणलें, हांव दीन ते उदक पियेताका कधीच तान लागची ना.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सुवामा पोरमोळे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वळखोवप. जेसू सिकार नावाच्या सामारियाच्या एका नगरांत पावलो. जाकोबान जुजेक आपल्या पुताक दिल्ल्या बाटा लागींच हो नोगोर आसलो. जाकोबाची बाय तोय आसली आनी जेसू चलून चलून तोकलो देखून बांयच्या कांठार बसलो. सुमार 2 पार जाल्लो. सामारियाची एक बायल उदक काडूंक तोय आयली. जेसून तिका म्हळें, म्हाका इल्लें पिवूंक दी. ताचे शीस जेवणाक कितेंय घेवंक म्हूण नोगरांत गेल्ले. सामारियाचे बायलेन ताका म्हळें, तूं जुदेव आनी हांव सामारियाकान, तर कसो म्हूण तूं म्हजे कडेन पिवूंक मागताय? खरें म्हणल्यार जुदेवांक आनी सामारियाकारांक पडना. जेसून तिका परतीपाळ केलो. देवाचें देणें कसलें तें तुका तर गमलोलें आनी म्हाका पिवूंक दी अशें तुका म्हणटा तो कोण तो तूं जाणो आसली जाल्यार तूंच ताचे कडेन मागतली आसली आनी तो तुका जिवें उदक दितलो आसलो. बायलेन ताका म्हळें, सायबा, उदक काडूंक तुजे लागीं कांयच ना आनी बांय खोल आसा, तर तुजे कडेन जिवें उदक खंयचें? आमच्या बापा जाकोबा परस तूं व्हड कितें? ताणें आमकां ही बांय दिली. आपूण तिचें उदक पियेलो, तशेंच ताचीं भुरगीं आनी ताचीं गोरवां. जेसून तिका म्हळें, हें उदक पियेतात तांकां सगल्यांक परतून तान लागतली, पूण हांव दीन तें उदक पीत ताका कदींच तान लागची ना. हांव ताका दीन त्या उदकाची ताचे भितर एक जोर जातली आनी ती ताका सासणाचें जिवीत दीत व्हांवतली. बायलेन ताका म्हळें, सायबा, तें उदक म्हाका दी, अशें म्हाका आनीक तान लागची ना आनी उदक काडूंक हांगा येवंकूय पडचें ना. जेसून तिका म्हळें, वच, तुज्या घोवाक आपयन हाड आनी हांगा ये. बायलेन जाप दिली, म्हाका घोव ना. जेसून तिका परतून म्हळें, म्हाका घोव ना हें तुवें सारकें सांगलें, कित्याक तुका 5 दादले आसले आनी तुज्या सांगाता आतां आसा तोय तुजो घोव न्हय. हें तुवें सारकें सांगलें. बायलेन ताका म्हळें, सायबा, तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें. आमच्या पुर्वजांनी ह्या दोंगरार देवाक भोजलो, पूण तुमी ताका जेरुसलेमांतूच भोजूंक जाय म्हूण सांगतात. जेसून तिका म्हळें, म्हजें आयक बाय, तुमी ह्या दोंगरार जावं वो जेरुसलेमांत जावं बापाक भोसची नात असलो वेळ येवचो जालो. तुमी वळखनात ताका भोसतात, आमी जाल्यार वळखतांव ताका भोसतांव, कित्याक तारण जुदेव लोकांतलें येता. पूण असलो वेळ येता, खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो, की खरे भोसपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भक्ती करतले, कित्याक म्हणल्यार असलेच भोसपी बाप सोदता. देव आत्मो आनी ताच्या भोसप्यांनी ताका आत्म्यान आनी स्वतान भोजूंक जाय. बायलेन ताका म्हळें, मेसियास म्हणजे अभिषिक्त वो देवान मागलोलो येवचो आसा म्हूण हांव जाणा. तो येतलो तेन्ना आमकां सगल्यांक सांगतलो. जेसून तिका म्हळें, हांव तो तुजे कडेन
उलोयता जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाकानी तुका Manist Bisp Alesh प्रीतीच्या याज्ञिक भावानो आणि मोगाच्या भावा भयणीनो 2021व्या वर्सा 2021 ऑक्टोबराच्या म्हयन्यान आमच्या पाप साहेबाच्या उल्याक जबाब दिवन आखे पवित्र सभेन परिशोधीक यात्रा सिनोडल जर्नी आमी सुरू केली. सुरवातेक तिचो विशय हो आसलो परिशोधीक सभा एकचार सोबागेलीपण आनी मिसांव फॉर ए सिनोडल चर्च कम्युनियन पार्टिसिपेशन एंड मिशन. कोण भाशेन आमच्यान पवित्र सभा खरेंच परिशोधीक करूं येता हाचेर आमी साबार भासांनी आनी वेगवेगळ्या पावंड्यार नियाळ भासाभास आनी विवेक केलो. हेच भारताचे आनी आसियेचे पवित्र सभेनूय केले आनी त्या उपरांत रोमा शारान गेल्ल्या वर्सा ऑक्टोबरान सिनोदाची पयली बसका जाली आनी ते बसकेचो संक्षेप वाको सिंथेसिस रिपोर्ट entitled A Synodal Church in Mission भायर सरलो आनी तो गोडेक आमी वाचला आसतलो. फ्रांसीस पाप साहेब अशें म्हणटा तिसऱ्या ओजारव्यान पवित्र सभा ही परिशोधीक वाट चल्लेली देवाक जाय. Pope Francis says it is precisely this path of synodality which God expects of the church of the third millennium. Moshe याज्ञिक भावानो असली परिशोधीक सभा बांदूंक आनी फुलोवंक आमकां याज्ञिकांक एक व्हडली जबाबदारी आसा. आमचे मुखार मोठ्ठें आव्हान आसा. परिशोधीक याज्ञिक आनी गवळी आमी जावं. There is a big challenge before us to be synodal priests and synodal shepherds, pastors. आनी ह्या कामान जेजू आमचो बरो गवळी आमकां एक परसोळीत नमुनो जावन आसा. जेजू खरेंच एक परिशोधीक गवळी कसो जियेलो म्हूण आयचें शुभ वर्तमान जें आमी आतांच आयकलां आमकां स्पश्ट करता. थोडीच कल्पना तुमचे मुखार हांव दवरतां. भाग्यवंत हांव जशें आयच्या शुभ वर्तमानान हांगा आयकलां आमकां अशें सांगता सिकार नांवाच्या सामारियेच्या नोकरान तो आयलो. जेजू सदांच वाटेक आसलो. He was always on the way. लोकां मदें भोंवतालो, तांचें आयकतालो, तांच्या सुखा दुखान वांटो घेतालो, तांकां बरी खबर परगडटालो, पिडेस्तांक बरी करतालो, पातक्यांक समाजाचे देगेक जियेतल्यांक बापाचो मोग बापाचो हुस्को आनी दया दाखयतालो. भाग्यवंत हांव म्हणटा जेजू चलून चलून थकलोलो देखून बांयच्या कांठार बसलो. सुमार 2 पार जाल्लो. जेजू थकोसोर लोकांची सेवा करतालो आनी त्या बांयच्या कांठार ते समारितान बायलेक तो रावतालो. आमी जाणो ज्यू देवाच्या समजान बायलांक जबरशें मोल नासलें. बायलांक समाज किकोंत करतालो, वस्तू कश्यो वागयतालो.
women had no importance, no dignity in the Jewish society. आणि समारितान बायल वाईट जिविताची बायल असलेली, पातकीन असलेली, आणि त्या भायर समारितान असलेली जुदेव समारितानांक लेकी नासले तांकां किकोंत करता. पूण जेजू ते समारितान बायलेचे वाटेक रावता. जेजू परिशोदीक गवळी कसो समाजाचे देगेक असलेल्यांक सोबे हुस्को दाखयता. तो समाजीक वेगळो जार मानिना. There were social walls between the Jews and the Samaritans. जेजू ती समाजीक दुर्गा मोडून उडयता. ओताच्या बारार तिची वाट पळोवन रावता. असलो परिशोदीक गवळी जेजू थोको सोर लोकांची सेवा करता. पातक्यांचे सोदीक रावता. He seeks out the sinners, the marginalized. आणि जेन्ना ताचे शिष्य ताका सांगतात गुरुजी जेवूंक ये, जेजू ताका सांगता म्हाका दुसरें एक जेवण खाण आसा तें तुमी आजून वळखोनान. म्हजें जेवण खाण म्हज्या बापाची खोशी करूं. ताणें म्हाका दिलेलें काम शार्दी पावोवंक. दुसऱ्या उतरांनी जेजू विवेक करतलो गवळी आसलेलो. He was a discerning shepherd. आपल्याक जाय तें करिनासलो. बापाक जाय तें सोदून काडून बापाची खोशी करता. आणि बापाचेच खोशे प्रमाणे ते समारितान ओस्तरेची वाट पळोवन ओताच्या बारार थकलेलो आसतना बांयच्या कांठार बसून रावतालो. आणि ती बायल येतोच जेजू तिचे लागीं उलोवन म्हणटा म्हाका इल्लें उदक पियोंक दी. जेजूक ते बायलेक उदक मागपाची गरज नासलेली. जेजूच्यान तिका जाय तें उदक दिवंक जातालें. पूण जेजू ल्हानवीक गवळी, हंबल शेपर्ड, आमकां ल्हानविकायेची वाट दाखयता. तिका ल्हानविकायेन उलो करून म्हणटा बाय म्हाका इल्लें उदक दी. आणि ती जेजू कोडून म्हणटा तूं जुदेव हांव समारितान, तूं म्हजे कडेन कशें उदक मागताय. आणि जेजू तिका परती पाल कोत्ता. देवाचें देणें कसलें तें तूं जाणो आसली जाल्यार, आनी तुका इल्लें उदक दी म्हणटा तो कोण तो तुवें वळखलोय जाल्यार तूं ताचे लागीं उदक मागतली आसली आनी तो तुका जिवें उदक दितलो आसलो. सुरवातेक जेजू साद्या उदकाची खबर करता. पूण आतां ते बायलेक मात मात जिव्या उदकाची खबर सांगता. आनी ती बायल जेजूक म्हणटा तुजे लागीं उदक काडूंक कांयच ना. आणि बाय इतली खोल तूं आनी जिवें उदक कसलें दितलोय. आमच्या बापा जाकोबा परस तूं अदीक व्हडलो. जाकोबान आमच्या बापायन आमकां ही बाय दिली. आपुणूच तिचें उदक पियेलो. ताची भुरगीं ताची गोरवां हांगा पियेलीं. तूं जाकोबा परस व्हडलो. आनी जेजू तिका शांतीन तिका सांगता हे उदक पियेतीत तांकां, हे बांयचें उदक पियेतीत तांकां नव्यान तान लागतली. पूण हांव उदक दीन आनी तें पियेत जाल्यार तांकां आनीक तान लागची ना. आनी हांव उदक दितां तें तांचे सोबें एक व्हांवती जोर जातली आनी सासणाचें जिवीत दीत रावतली. जेजू पयलीं उदकाची खबर करता. त्या उपरांत जिव्या उदकाची खबर करता. आतां सासणीक जिविताचे जोरीची खबर ती सांगता. आनी तेन्ना ती बायल जेजूक म्हणटा तशें जाल्यार म्हाका तें उदक दी. म्हाका आनीक हांगा येवंक पडचें ना. म्हाका आनीक तानूय लागची ना. आनी तेन्ना जेजू तिका सांगता घरा वच, तुज्या घोवाक घे आनी हांगासर ये. आनी तेन्ना ती बायल ताका सांगता म्हाका घोव ना. जेजूच्यान तिका म्हणूंक जातलें तूं फोटकिरी फोडी मारताय ना. जेजू परिशोदीक गवळी समजीकायेन बोल्लो. ती कितें सांगता तातून स्वताची बियां सोदून काडटा. Jesus does not pounce on her, does not judge her, does not condemn her. He finds in what she says the seeds of truth. आनी ते म्हणटा तूं सांगताय तें एके भाशेन खरें. कित्याक तूं 5 दादल्या बरोबर जियेल्या आनी ज्या दादल्या लागीं तूं जियेताय तो तुजो घोव न्हय,
तुवें सांगलां तें सारकें आसा. आनी तेन्ना ती बायल ताका म्हणटा, तूं प्रोभा दी म्हूण आतां म्हाका घुमून आयला. ती पयली जेजूक विचारता, तूं जुदेव, हांव सामारितान, आतां तुजें जिवीत मात मात बदलूंक जाता, तूं प्रोभा दी म्हूण म्हाका घुमून आयला. आनी ती जेजूक म्हणटा, तुमी जुदेव आमकां सांगतात की जेरुसलेमानूच आमी बसूंक जाय, पूण आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलेलें आमी दोंगरार बसूंक जाय. आनी जेजू तिका सांगता, दोंगरारूय न्हय, जेरुसलेमानूय देवाक बसपाचो न्हय. आतां वेळ येता की सगळ्या खऱ्या बसप्यांनी आत्म्यान आनी स्वतान देवाक बसूंक जाय. द टायम इज कम for true worshippers to worship God in truth and spirit. आनी तेन्ना ती बायल जेजूक म्हणटा, मेसियस, अभिषेक मागलोलो येतलो म्हूण हांव जाणो. तो येतलो तेन्ना आमकां सगळें सांगतलो. आनी तेन्ना जेजू ते बायलेक सांगता, हांवूच तो, तुजे लागीं उलयता पळय तो, हांवूच तो मेसियस बापान मागलोलो. आनी त्या वेळार ते अस्तोरेचें जिवीत सारकेंच बदलता. ती आपलो उदकाचो कोळसो थींच सांडून धांवी धांवी आपल्या नोकरान वेता. जेजू ते अस्तोरेचें जिवीत बदलता. ती आपल्या घरा वेता आनी दुसऱ्या सामारियकारांक सांगता, पळयात, कोण एकल्यान सगळें म्हजें जिवीत म्हजे मुखार उक्तें केलें, येयात आनी पळयात. जेजूची मिस्योनारी शिस्त ती जाता. आनी ती तांकां सगळ्यांक जेजूशी हाडटा. आनी ते सामारियकार जेजूशीन येवन ताचें उतर आयकल्या उपरांत ताचे मुखार ताचें सोत मानतात, ताचेर आपलो विस्वास दवरतात. जेजूक सांगतात, आमच्या सांगाता तूं राव. आनी जेजू आनीक 2 दीस तांचे सांगाता रावतात. आनी हे सगळे सामारियकार ते सामारितान अस्तोरेक सांगतात, तुवें आमकां सांगलाय म्हूण न्हय, पूण आमीच ताचीं उतरां आयकल्यात. आनी ताचीं उतरां आयकून आमी ताचेर विस्वास दवरला. संवसाराचो तारोक म्हूण आमी ताका मानून घेतला. म्हज्या याज्ञीक भावांनो आनी भयणींनो, जेजू खरेंच परिशोधीक गवळी. आमकां परिशोधीक गवळी जावंक तो वाट दाखयता. जेजू ते बायलेक सोदून काडटा. ही सिक्स आउट. तिका रावता. ही वेट्स फॉर हर. तिका वेळ दिता. तिचे लागीं सुसंवाद करता. ही गिव्स टायम टू हर. ही डायलॉग्स विथ हर. तिका बरी खबर परगट्टा. तिचें आयकता. He listens to her, not only to her words, but to her silence, to the agonies of her heart. जेजू तिचे सगळे समजीकाय दाखयता. तिचें जिवीत बदलता. तिच्या जिवितान नवसरणी रिन्यूअल हाडटा. तिका आपली परिशोधीक मिस्योनरी शिस्त करता. Jesus transforms her into a synodal missionary disciple. काय बरी देख आमकां आमच्या याज्ञिकी जिवितान आनी मुणयारपणान कोण भाशेन आमच्यान खऱ्यांनीच परिशोधीक याज्ञीक आनी गवळी जावं येता तें जेजू आपले खासगी चालींतल्यान आमकां उक्तें करता. म्हज्या भाव भयणीनो आनी याज्ञीक भावांनो, आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पावलो आमकां हेंच करूंक परिशोधीक गवळी जावंक आमकां शिडकायता. तो अशें म्हणटा, हांव ओडील कसो तुमकां म्हज्या सांगाती ओडिलांक ही बोध दिता. As an elder, I am giving this advice to you, my fellow elders. आनी तीन वस्तू सांगता. तो म्हणटा, देवान तुमच्या हातीन केलां त्या इंडाचे गवळी जायात. Be shepherds of the flock that God has entrusted to you. We are trustees. We are stewards. We are not bosses. We are called to be humble shepherds. दुसरे स्वातेर भाग्योन पेद्रो म्हणटा, ह्या इंडाची राखण करात. उस्क्यान भरलेले फुडारीपण चलयात. Exercise caring leadership as Jesus cared for all people, especially those
on the peripheries of society. आनी हें करूंक हुस्क्यान बोल्लेलें फुडारीपण चलोवंक तो आमकां तीन वस्तू सांगता. तो म्हणटा तुमचें फुडारीपण आपखोशेन with freedom, बेश्टो कायदो म्हूण न्हय, not out of compulsion, not out of sense of duty, but more in all freedom. दुसरे सुवातेर देवाक जाय ते भाशेन, आमकां जाय ते भाशेन न्हय. आमकां विभेद करतले गोवळी जावंक बागेवन पेद्रो उलो करता. He invites us to be discerning pastors. What does God want from me as a shepherd? What does God want from my parish? What does God want from my church? Discerning shepherds. आनी तिसरे सुवातेर बागेवन पेद्रो म्हणटा काळजाचे उर्बेन मेळे जोडीचे आशेन न्हय, with joyful enthusiasm, not with attachment to material things, material remuneration. आनी निमाणे सुवातेर बागेवन पेद्रो म्हणटा तुमचे आदीन आसलेल्यांचेर जबरदस्तेन अधिकार चलोव नाका, पूण तुमच्या इंडाचे नमुणे जाया. Do not lord it over them. Don't be bosses, but be models of shepherding, of caring, humble, listening, discerning leadership. बागयोत म्हज्या भावा भयणीनो, हेंच आमकां फ्रांसिस्क आमचो पाप साहेब समोयार आनी समोया भायर उगडास करता. I would just like to take one quote from the address that Pope Francis gave to the priests, to the religious men and women, and to the members of the diocesan pastoral councils in the Cathedral of Assisi soon after he was elected Pope in 2013. This is what he said on walking, journeying, being synodal leaders. I am quoting Pope Francis. This is what he told the priests, and he's telling us today. Here I think once more of you priests, and let me place myself in your company. The Pope considers himself as a fellow priest. What could be more beautiful for us than walking with our people? What could be more beautiful for us than walking with our people? It is beautiful when I think of the parish priests who know the names of their parishioners, who went to visit them, even as one of them told me, I know the name of each family's dog. They even knew the dog's name. How nice it was. What could be more beautiful than this? I repeat it often, walking with our people, sometimes in front, sometimes in the middle, and sometimes behind. In front, in order to guide the community. In the middle, in order to encourage and support. And at the back, in order to keep united, so that no one lags too far behind, to keep them united. But the most important thing is to walk together, by working together, by helping one another, by asking forgiveness, by acknowledging one's mistakes and asking for forgiveness, and also by accepting the apologies of others by forgiving. How important it is. Sometimes in front to guide them, sometimes in the middle to encourage and support them, sometimes behind in order to keep them united, to promote fellowship, but always by working together, by helping one another as brothers, by asking forgiveness, and by generously giving forgiveness when others ask for it. म्हज्या भाव पाद्री भावानो, हालींच सिनोदाचे पयले बसकेचो संक्षेप वाको भायर सरला, सिंथसीस रिपोर्ट.
or the first session of the synod. आणि थंय एक आवेसोर पाद्रींचेर आनी दियाकनांचेर आसा. The 11th chapter of this synthesis report talks about deacons and priests in a synodal church. And it states, among other things, I quote, "In a synodal church, ordained ministers are called to live their service to the people of God in a disposition of proximity to people, welcoming and listening to all, while cultivating a deep personal spirituality and a life of prayer. Above all, they are required to reconsider the exercise of authority, modeling it upon Jesus, who, though he was in the form of God, emptied himself by taking the form of a servant." Philippians chapter 2, verses 6 to 7. The assembly of the synod acknowledges that through their dedication, many priests and deacons make Christ the Good Shepherd and the servant present. Many priests and deacons make Christ the Good Shepherd and the servant present in the church and in the world. I wish and pray that you and I may be among these priests and deacons. याज्ञिक भावांनो, बाबा भयणींनो, थोड्यो घडयो ओगींच रावून आमी नियाळ करुया. खरेंच असले परिशदीक गवंडी कशे आमी जियेल्या जाल्यार देवाक आर्गां दिवया. ओदिकूच असले हुस्क्यान भरलेले गवंडी जावंक आमी वावरुया. पूण आमी असले परिशदीक गवंडी कशे जियोंक ना जाल्यार देवाक माफी मागुया. आमचें जिवीत नवसरोवया. जेजू भाशेन बरे गवंडी जावंक प्रयत्न करतले हांव म्हूण आतां थोड्याच घडयांनी आमच्या याज्ञिकी बेसाच्यो बासावण्यो नवसरायतना जेजूक आमी बास दिवया. जेजून आपल्या धर्मदूतांक आनी सगल्या याज्ञिकांक याज्ञिकपण दिल्ल्या वार्षिक दिसाचो उगडास करून गवंडीक बाब याज्ञिकी संस्कारणी दिसा धर्म अध्यक्ष आनी देवाचे पुरचे मुखार केल्ल्यो बासावण्यो नव्यान उच्चारूंक उलोक मारता. पोरजेची आपल्या शेळ्यांची मोगान सेवा करच्याक विस्वाशीपणी जेजूची शिकवण दिवच्याक आनी जिवितान पाळच्याक सगळे याज्ञिक ह्या वेळार आपली भास नव्यान दितले. ते उपरांत गवंडी बाब हांगा जमलोल्या सगल्या लौकीक भावा भयणांक सगल्या याज्ञिकांक तशेंच आपणा खातीर मागूंक उलो मारतलो. तर भक्तीन हे रितीन वांटो घेवया. मोगाच्या बाबांनो, सोमया जेजून आपल्या धर्मदूतांक आनी आमकां आपलें याज्ञिकपण दिल्ल्या दिसाचो वार्षिक उगडास आयज आमी करता. तर तुमच्या याज्ञिकी संस्कारणे समयार तुमी केल्ल्यो बासावण्यो आयच्या भोव पवित्र दिसा तुमच्या धर्म अध्यक्षा मुखार आनी देवाचे पोरजे उजीर नव्यान उच्चारूंक तुमकां खोशी आसा? होय, म्हाका खोशी आसा. तुमच्या याज्ञिकी संस्कारणे दिसा जेजूच्या मोगान बरोवन ताचे पवित्र सोबेची सेवा करच्याक याज्ञिकी बेसाची जबाबदारी परगट भास दिवन तुमी उर्बेन घेतलेली. तेच पवित्र सोबेची म्हणजे तुमच्या भावा भयणीची मोरोपर्यान मोगान सेवा करूंक आनी ह्या खातीर तुमचेच खोशेक पाठ करून सोमया जेजूक ओदीक थीर मोगान एकवटूंक आनी दिसान दीस ओदीक ताचे सारके जावंक तुमकां खोशी आसा? होय, म्हाका खोशी आसा. संवसारी वस्तूंची आशा सांडून ओथमे जोडची एकूच आशा धरून
देवाच्या गुटांचे विस्वाशी मुणयारी जावन दिनवासनेचें बलिदान भेटोवंक आनी हेर सेवाधर्मीक रिती चलोवंक तुमकां खोशी आसा? होय, म्हाका खोशी आसा. त्याच उदार मोनान सोमिया जेजूचो आमच्या मोस्तोका आनी गोवळ्याचो पाटलाव करून ताच्या शेळयांक ताची शिकोवन दिवची जबाबदारी तुमी घेतलेली आसा. ही जबाबदारी विस्वाशीपणी पाळूंक तुमकां खोशी आसा? होय, म्हाका खोशी आसा. आतां गोवडी बाब हांगा जमलोल्या सगल्या लौकीक बाबार्थ्यांक, सगल्या यात्निकांक तशेंच आपणाय खातीर मागूंक उलो मारता. एका उल्या उपरांत आमचो जबाब जातलो. क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दोयीन आयक आमकां. आनी तुमी म्हज्या प्रितीच्या पुतां दुवानो तुमच्या यार्निकां पासत मागात. सर्वेस्पोर तांकां आपल्या सुबाम देण्यांनी भरूं आनी अशें आमच्या परम याज्ञिका जेजू क्रिस्ताचे विस्वाशी मुणयारी जावन ते तुमकां आमचे सोडवणेचे एके जोरीशी म्हणजे जेजूशी व्हरून पावो म्हूण मागात. क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दोयीन आयक आमकां. आनी म्हजे पासत मागात. म्हाका फावो न्हय आसतना धर्मदुतांची जबाबदारी देवान म्हज्या हातान घाल्या. हे जबाबदारेक हांव विस्वाशी रावूं म्हूण आनी तुमचे मोदें सोमिया जेजूचो, आमच्या परम याज्ञिकाचो, आमच्या बऱ्या गोवळ्याचो, आमच्या गुरुजीचो आनी सगल्यांच्या सेवकाचो जिवो आनी दिसान दीस ओदीक सोपूर्ण उपकार हांव जावं म्हूण मागात. क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दोयीन आयक आमकां. आनी आमा सोमेस्तांक सर्वेस्पोर आपल्या मोगान सांबाळू आनी सगल्यांक आमकां गोवळ्यांक तशें शेळयांक सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. दूर एका मिसांत आमी उंडो सोरो आनी दुसरी दाणां भेटयता. पूण आयच्या ह्या तेलां पवित्र करच्या मिसांत हीं तेलां उंड्या सोऱ्या बरोबर आमी भेटयता. ती आमी संस्कार दितना वापरता देखून ह्या तेलां बरोबर संस्कार घेतोल्यांक आमी देवाक उबारता आनी आमकां पवित्र कर म्हूण मागता. हे आटापून एक खास गायन आमच्याच यात्निकान रचलोलें आयज आमी गायता. आयकून घे सोडवणदारा. तुमच्या हात पानाचेर तें मेळटा. पान 5. तेलां. आतां आमचे प्रधान सेवक क्रिस्माचें तेल, पिडेस्ताचें तेल आनी न्योसिसाचें तेल घेवन येतात. गोवणी बाबा फुड्यांत पावतूच जोण एकलो कसलें तेल घेवन आयला तें गोवणी बाबाक सांगतलो आनी गोवणी बाब तेलाच्या आयदनाक हात लावन तें स्विकार करतलो. क्रिस्माचें तेल. पिडेस्ताचें तेल. न्योसिसाचें तेल. आमची मोगलीं थोडीं आमची भावां भयणां पवित्र मिसाचे भेटेक जाय आसलेल्या गोवा उडोवप दाकां सोरोप आनी उदक गोवणी बाबाच्या हातांत घालतात. हीं दानां बरोबर आमी आमकांच देवाक आनी ताच्या वावराक भेटोवया.
Wedi mukhar ubi ravun Lalion makta mona pasun Boka samchi sagadi rina Povitra telan mayatnika I Hatarmakun bozvon gotai Patkambuk sunni tod kortai Pide stang balai kidithai Adulya kamak porto tatai I would get Deva mondir toyar kortai Waita cherad koruk lodai Melta devik zanvai gotai Novia solma sontostitai I could get संसाराच्या सोडबोंडारा बलिदानाक उंडो सोरो जेवण जागून आमकां बांदता तुजे गोवाय जावूंक पाटयता I could get Moshea Baba Boinino ए मोशे आणि तुमचे बलिदान आमच्या सोर्गींच्या बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या नाट्य पवित्र शुभेच्छा दवाक सर्वेस्फोर पामीत घेऊ सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाळ बापा या बलिदाना वरवीं आमच्यो आदल्यो पातकी सोयंबाच्यो चाली सोडून दिवंक तूंच आमकां बोळ दी आनी आमचें सगळें जिवीत ओदीक ओदीक नवें आनी सासरांचे सोडवणेक पावयता तसलें कोर हें आमी मागतांव आमच्या सोमिया जेसूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराथाय उबारतां सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया
Oyo अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासनांच्या देवा, सोर्वकाळी आनी सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नव्या आनी सासणीक कोराराचो परम यादनीक कसो मागलोय. हें ताचें एकूच यादनीकपण पवित्र सोबेन चालू आसचें म्हूण जाणवायेन आनी मोगान तुवें निर्मिलें. आपणायलेले पोरशेक जेजू रासकी यादनीकपणान नेटवयता, पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणांक तो विंचून काडटा आनी अशें ते आत दवरणे वरवीं ताच्या पवित्र मुणयारपणान भागीदार जावंक पावतात. आमचे सोडवणेचें बलिदान आपल्या नांवान नवसरूंक आनी त्याच बरोबर आपलें पास्काचें जेवण तुज्या कुटुंबाक वाडूंक तो तांकां मुणयारी नेमता. तुजे पवित्र पोरशेक मोगाचे देखीन चलोवंक, तिका तुज्या उतरान पोसूंक, संस्कारांनी तिका घोट करूंक तो तांकां आपयता. बापा, तुजे सेवे चाकरेक आनी तुजे पोरजेचे सोडवणेक तांणी आपलें जिवीत भेटोवचें आनी त्याच बरोबर जेजू सारकें वाडून तुका बावडताची आनी मोगाची सदां तांणी गोवाय दिवची. देखून आतां सर्वेस्परा सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा कोरात. Bavartaco gut porgotuia. Tuja
जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतेल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पिर्तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. किरीत आमच्या सोंपलेल्या याज्ञिकांची काकलूत कर. याज्ञिक लावरियाना मास्कारेनीस, याज्ञिक उर्बानो मिनेझिस, याज्ञिक ग्वाल्बर्ट पेरेरा, याज्ञिक आर्मांदो सोजा आनी याज्ञिक जो फेर्नांदीस हांची तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोडचोडीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची काकलूत दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये संगाती तिच्या पुती भाग्योन जुसे भाग्योन दुर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आतां गवळी बाप पिडेस्तांक मागणी दितना वापरता त्या तेलाचेर आशिर्वाद घालता. ह्या मागणी वरवीं पिडेस्तान कुडींत गिन्यानान आनी आत्म्यान परतून बरीं जातात आनी जायतीं आपल्या आदल्या कामाक परती येतात. आमी भिरांतीन न्हय पूण कुशालकायेन आनी ओकोण बाबार्थान ह्या संस्कारांत वांटो घेवंक फावो. सर्वेस्परा देवा मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तूं पिडेस्तान भलायकी परतून दिताय. आमी विस्वासान करता ते मागणे आयक. मनशांच्या गोरजां पासत सृश्टीन दिल्ल्या ह्या तेलाचेर पवित्र आत्म्यान आमच्या आदार्या आनी इश्टाक धाड. ह्या तेला मागणी घेतल्या सोमेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ताचे वरवीं तांचे दुखी आनी पिडेंतलीं ती सुटूं आनी कुडीन गिन्यानान आनी आत्म्यान ती परतून बरीं जावं. बापा हें तेल आमच्या फायद्याक आशिर्वादलेलें जावं. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. त्यास जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यास जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरबोदवेदार बापा सोरबोंडोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना
मोशा बाबा भयणीनो आमच्या बावतिस्मा वरवीं आमकां बाबडताचे श्रेश्ठ देणे मेळून आमकां जेजूच्या रासकी याज्ञिकपणान वांटो मेळ्ळो. देवाक आब्बा बापा म्हणूलो करतलो पवित्र आत्मो आमी घेतलो. ह्या आत्म्याच्या बळान जेजूनूच आमकां शिकयलेलें प्रार्थन गायन करून बापाक उबारतना आमी सगलीं शेडयो तशे गवंडी जेजूचो विस्वासी पाटलाव करतल्यो आनी ताचे मिस्योनारी शीस कशे आमी सगलीं जियोंक वावुरतल्या म्हूण बरोबर बापाक वास दिवया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नाम पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची वार्ता भोगोस आनी आमकां काळमेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्थाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरवाशान उतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक उलय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबडताचेर दिश्टा आनी तुजे खुशे परमोडे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. खुशालकायेन एकामेकाक शांती दिया. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणांक आपयली आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
Pratuia. सोर पोदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा तुझ्या पवित्र संस्कारांनी जेसूच्या जिवान तूं आमकां भरताय तर तुवें मागलोल्या तुज्या पुताचो सुवादीक परमोळ आमी सगळीं जायशीं कोर हें आमी मागता तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन. हे वेळार गवळी बाब 9 शिसांच्या तेलाचेर आशीर्वाद घालतलो. 9 शिसांचें तेल पवित्र स्नान दितना आमी वापरता. हे तेलाचे माखणे वरवीं देवचाराची पदवी मोडून वेता. शुभ वर्तमानाची परिपूर्ण समजुणी जोडूंक जाणवाय मेळटा आनी क्रिस्ती जिविताचेर अडचण्यो येता तेन्ना तांचेर जोईत मेळूंक गोठाय फावो जाता. मागण्यांचे मनान हे रितीन वांटो घेवया. सर्वेस्परा देवा तुजेर विस्वास ठेवतात तांकां तूं राखताय. ह्या तेलाचेर तुजो आशीर्वाद घाल आनी पवित्र स्नानांक तयार जाल्ल्या ह्या तेलान माखणी घेतल्या सोमेस्तांक जाणवाय आनी गोठाय दी. शुभ वर्तमानाची समजणी परिपूर्णायेन जोडूंक तांकां पावय. क्रिस्ती जिविताचेर अडचण्यो येतात तांचेर जोईत व्हरूंक तांकां आदार दी आनी पवित्र सोबेन तुज्या कुटुंबान नव्या जल्मांच्या संतोशाक तांकां पावय. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. क्रिस्माचें तेल संस्काराचो शुभ वेळो. हें तेल संस्कारणी आनी देव मंदिराची संस्कारनीत आल्तार पवित्र करूंक आमी वापरता. पवित्र स्नानांत ह्या तेला वरवीं देव आमकां प्रभादी याज्ञीक आनी राय म्हूण मागता. तिरावणी संस्कारांत होच सोडवणेचो वावर भिरांती वेळेन फुडें व्हरूंक ह्या तेला वरवीं आमकां पवित्र आत्म्याची मोर आनी गोठाय मेळटा. धर्म मुण्याऱ्याचे संस्कारणी वरवीं खेरीत आपोवणें दिवन वेंचून काडलेल्या आपल्या सेवकांक क्रिस्ती पोरचेक पवित्र करच्याक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक पवित्र आत्म्याचे शक्तीन ह्याच तेला वरवीं मागतात. हेच मनांत हे संस्कारणेचे रितीन वांटो घेवया. हांव विनयतलों तेन्ना सगल्या याज्ञिकांनी क्रिस्माच्या तेला वाटेन आपलो उजवो हात पाठोवचो. देव आमचो सोर पोदवेदार बाप हें तेल पवित्र करूं म्हूण प्रार्थुया. अशें ह्या तेलान माखलेल्या सगल्यांचें काळजान आनी मनान रुपांतर जावन सासणीक तारण जोडूंक पावूं. थोड्यो घडयो ओगींच रावन ह्या तेलाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. बापा तुवें मोगान आमकां दिल्ल्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वाचतांव. तुवें आमकां जीव दिल्ल्या खातीर आनी तो जीव बोलिश्ट आनी संपूर्ण करूंक तुवें दिल्ल्या संस्कारां खातीर आमी तुका अर्गां दितांव. आदल्या कोरारान तुवें तुजे पोरशेक ह्या पवित्र तेलाची पदवी जोडकुशी केली आनी काळ भरतोच तो गूट तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताच्या जिवितान संपूर्णायेक पावयलोय. आपल्या कोश्टां मोरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं ताणें मनशा कुळाची सोडवण केली. तुजें सोडवणेचें काम सोंपोवंक आनी गरज आसलेल्या सोर देण्यांनी
पवित्र सोबेक बरोवंक तुवें तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडलोय. तो वेळ ठावन तूं पवित्र थिरावणेचे खुणेन तुजें जिवीत आनी तुजो मोग मनशांक दीत आयलाय. पवित्र स्नानान परतून जल्मल्ल्या सोमेस्तांक तूं तुज्या पवित्र आत्म्यान माखून थीर करताय. ते माखणे वरवीं तूं तांकां तुज्या पुता क्रिस्ता सारकें रूप दिवन तांचें रुपांतर करताय आनी ताच्या रायाळ यादनिकी आनी प्रवादीक कामांचे वांटेली करताय. मागता सगल्या याज्ञिकांनी क्रिस्माच्या तेला वाटेन आतां आपलो उजवो हात पाठोवचो. देखून बापा तुज्या मोगाचे पोदवेन ह्या तेला आनी सुगोवन पोरमोळाची मिसळणी तुज्या आशिर्वादाची खुणां आनी जोर जायशी कोर. ताची माखणी घेतल्या आमच्या भावां भयणींचेर तुज्या पवित्र आत्म्यांची देणी ओत. ह्या तेलान खुणायिल्ल्या दर एका जाग्या आनी वस्तुथान पवित्रपणाचो पोरजोळ पडूं. पूण चड करून बापा आमी मागतांव माखणेचे खुणे वरवीं तुजी पवित्र सोबा तूं वाडोय आनी तूं बापा क्रिस्ता तुज्या पुता सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सगल्यान सगलोच आनी एकलोच जातलोय ते सासणीक मोहिमेक पावोसो कोर. ती पावोसोर ती वाडोत वाडोत वचूं सासणांच्या सासणांक. आमेन. म्हज्या मोगाच्या याज्ञीक भावांनो आनी भावां भयणीनो, म्हजी 2 दिनवासनेची शेवटाची उतरां सांगच्या आदीं 2 गरजेच्यो कळोवण्यो करूंक सोदतां. पयली कळोवणी म्हळ्यार तुमकां गोडेक आमचें प्रसिद्ध पत्र सर्कुलर लेटर ह्या म्हयन्याचे 7 तारखेचें तुमकां पावलां आसतलें. फाल्यांच्या दिसा आमी खरीत भाशेन आमच्या गोंयच्या दोन प्रांतांत आनी सगळ्या भारताच्या दोन प्रांतांनी राष्ट्रीक मागण्यांचो आनी उपासाचो दीस पाळटले. वी ऑब्जर्व टुमॉरो in all the dioceses of India, tomorrow, Friday, a national day of prayer and fasting for the church and the nation. I would just like to read 2 small parts of this circular. I suppose all of you have read. The President of the Catholic Bishops' Conference of India has recently issued a circular informing that the members of this episcopal body, during their last plenary assembly held in the month of January 2024, had resolved that a national day of prayer and fasting for the church and for the nation should be observed throughout our country on Friday, the 22nd of March 2024. Prayer and fasting for the church and for the nation during Lent are most desirable Lenten practices, bringing a lot of spiritual benefit for individuals, communities, and the society as a whole. By engaging in prayer and fasting, we align ourselves with God's purposes, seeking His intervention in the spiritual battles that affect both the church and the nation. Through these practices, we wage war against sin, injustice, and spiritual oppression, inviting God's kingdom to come and His will to be done in the church and in the nation. I call upon all our clergy, especially pastoral clergy, to inform their respective parishioners about this special day of prayer and fasting for the church and for the nation, and to organize at least a few of the spiritual exercises suggested in this circular
on Friday, the 22nd of this month. May the Lord listen to the united prayer of his children and send them his help and protection. हांव तुमकां सगल्यांक उलो मागतां, सगल्या आमच्या यादनिकांक, धार्मिकांक, लौकिकांक, न्हयच फाल्यांच्या दिसा, पूण ह्या दिसांनी आनी ह्या म्हयन्यांनी खेरीत भाशेन पवित्र सोबे खातीर आनी आमच्या देशा खातीर थांबून आसतना देवाक विनंती करूं. The second important announcement, just yesterday I received a letter from Rome, from the Congregation of Oriental Churches, its prefect Claudio Cardinal Gujarati, written on Ash Wednesday, which reached me yesterday through the Apostolic Nunciature. I will forward this through our communications center to all our priests, religious, so that its contents may be made known. But since we are a large gathering of priests, and this is something that concerns Good Friday, I would like to read parts of this letter of the prefect of the congregation for the Oriental churches. Just parts of it. The letter says, Pope Francis has never ceased to express his closeness to all those affected by the conflict in the Holy Land, and to cry out to men and women of goodwill, urging them to work for peace and to respect the sanctity of every human person. In recent times, he expressed these words, I am close to all those who are suffering, Palestinians and Israelis. I embrace them in this dark moment, and I pray for them a lot. May the weapons be stopped. They will never lead to peace, and may the conflict not widen. Enough, enough, brothers, enough. This was the Angelus message of the Holy Father on 2nd November last year. The pilgrimage to Jerusalem has a history as ancient as Christianity itself, and not only for Catholics. This is made possible even today by the generous work of the Franciscans of the custody of the Holy Land and the Eastern churches present there. They maintain and animate the holy sites, a living memory of Jesus' steps and actions, a visible testimony of the God who made himself flesh and blood to save us, mud animated by the breath of his Spirit. Thanks to their dedicated work in those places, we continue to pray unceasingly for the whole world. Since its origins, the Church has continuously and passionately cultivated solidarity with the Church of Jerusalem. In the late medieval and modern era, the Supreme Pontiffs intervened several times to promote and regulate the collection for the Holy Land. The collection was last reformed by Pope St. Paul VI in 1974 with his apostolic exhortation, Nobis in Animo. Pope Francis has also often emphasized the importance of this ecclesial gesture. Dear brothers and sisters, this is not merely a pious tradition for a few. Everywhere in the Catholic Church, the faithful have an obligation to offer their contribution to the so-called pontifical collection for the Holy Land, which is collected on Good Friday, or in some regions on another day of the year. We will do the collection again this year, hoping in your particular generosity. And do you know why? Because apart from the custody of the holy places that saw Jesus, there are still Christians living and operating in the Holy Land
amid many tragedies and difficulties, often caused by the selfishness of the powerful of this world. Over the centuries, many died as martyrs so as not to see their Christian roots cut off. Their churches are an integral part of the history and the culture of the East. But today, many of them cannot take it anymore and abandon the places where their fathers and mothers prayed and witnessed the gospel. They leave everything and flee because they see no hope, and ravenous wolves divide their spoils. The Christians of Iraq, Syria, Lebanon, and many other lands turn to us and ask, help us to spread the sweet aroma of Christ again in the East. I address you so that their cry does not go unheard, and that the Holy Father can support the local churches in finding new ways, opportunities for housing, work, and educational and professional training, so that they may remain and not get lost in the West, a world they don't know, which is so different from their feelings and their way of witnessing to their faith. If they leave their small businesses serving pilgrims who no longer come to Jerusalem and Palestine, the East will lose part of its soul, perhaps forever. Make them feel the solidarity of the Church. I express Pope Francis's gratitude to the local churches, to the Franciscans, to the many charity volunteers, true children of peace, witnesses of the Prince of Peace, and also to all of you for your prayer and your contribution for the Holy Land and for all those who dwell there. हांव तुमकां सगळ्यांक उलो मारतां. किरीत भाशेन आमचे मागणे हे पोरशे खातीर, उदेंतीचे पोरचे खातीर, for the nations of the East, we know they are suffering, they are dear to us. तांचे खातीर किरीत मागणे ह्या दिसांनी आमी देवाक उबारुया आनी निमाण्या सुंकरारा दीस उदारपणान तांकां आमची मोजत दिवया. आनी हें सांगल्या उपरांत तुमकां सगल्यांक हांगा हाजीर आसलेल्यांक, आमच्या मानेस्त बिस्पालेशाक, पाद्री भावांक आनी सगल्या आमच्या दोन प्रांतांतल्या यादनिकांक हांव दिन वाचतां. आनी हांगा तुमचे सगळे दुसऱ्या आमच्या सगल्या यादनिकांक जे हांगासर पावूंक नात, जे आमच्या दामांवच्या दिवच्या वाठारांत वावुरतात, तांकां सगल्यांक मनान धरून हांव तुमकां सगल्यांक दिन वाचतां. ओरोस बोर आमच्या फिरगोजांनी, आमच्या आकारणेच्या घरांनी आनी दुसऱ्या बांदावळींनी इन्स्टिट्यूशन्स तुमी विस्वाशीपणी तुमचे मुणयारपण चलयतात आनी आमचे पोरजेची सेवा करतात. तुमकां सगल्यांक आमचो काळजांतान दिनवास. खेरीत भाशेन पिडेस्त जाणटे आमचे पाद्री भाव आसात, तांचो हांव खेरीत भाशेन उगडास करून नोयस तांकां दिन वाचतां. तांकां आमच्या मागण्यांचो तेंको भासायता आनी तुमी तांचे सगळे आमचो सांगाती हुस्को दाखोवंक तुमकां उलो मारता. आयचो सेवाधर्मीक सेवाधर्म आनी ह्या उपरांत जातलो हें भावपणांचें जेवण तयार करूंक जायते आनी जायतीं भावुरल्यांत. कोणाचेंच नांव घेनासतना आमच्या सेवाधर्मीक केंद्राक तातूंत वावुरतल्यांक, हे फिरगोजेच्या गवळ्यांक आनी सगल्या फिरगोजकारांक, गवळीक विद्या मंदिरांतल्या यादनिकांक, प्रधान सेवकांक आनी दुसऱ्यांक आयची सेवाधर्मीक समोरमणी ओर्ता बोरीत जावंक आदार दिलेल्यांक, गायन मंडळीच्या वांगड्यांक, वेदी सेवकांक, दुसऱ्या व्हॉलंटियरांक
ही आमची गोरजेन वावुरतल्यांक सगल्यांक कोणाचेंच नांव घेनासतना सगल्यांक म्हजो दिनवास आनी म्हजी शबासकी. आतांच आमी ही आमची पास्टोरल डायरी आनी प्लॅनर हाची उक्तावणी केल्या. ती तयार करूंक आमचो डायसिजन पास्टोरल सेक्रेटेरियट, न्यू एज प्रिंटर्स आनी जायतीं आमचीं भाव भयणां वावुरल्यान तांकां आमचो खेरीत दिनवास. आमच्या चडशा फिरगोजांनी आमच्या उल्याक जबाब दिवन बऱ्या समारितनाची निधी न्यू गुड सॅमॅरिटन फंड सुरू जाला म्हूण आमी संतोसता. ह्या निधी उद्देशी आमच्या गोरजेबोंद भावां भयणींक आदार मेळचो आनी ज्या ज्या फिरगोजांनी ही निधी स्थापूंक निमाणी पावलां मारतात तांणी बेगीनच ही पावलां मारून आमचे गोंयचे दोरपांतांतल्या सगल्या फिरगोजांनी हे पास्कांचे परबे आदीं ही निधी स्थापून ही निधी आमी जिवंत जालेल्या जेजूक पास्कांचे परबे दिसा एक दान कशी भेटोवची म्हूण हांव तुमकां उलो मारतां. सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्यांक आनी तुमचे उद्देशी सगल्या आमच्या पाद्री भावांक, आमच्या प्रधान सेवकांक, आमच्या धार्मिकांक आनी आमच्या लौकीक भावां भयणींक देवाच्या आशिर्वादान भरलेले पवित्र सातोडे आनी देवाचे कृपेन आनी खुशालकायेन भरलेली पास्कांची परब हांव आवडेतां. सगळीं आमी उबी रावया आनी हो दोबाचीक आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया आनी दर एका मागण्याक आमेन म्हूण आमी जबाब दिवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. काकलुतसार बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मोरणान तुमकां मायेमोगाची देख दिल्या. देवाची आनी एकामेकाची सेवा चाकरी करून सुबामपणी ताचो आशिर्वाद तुमी जोडूंक पावूं. आमेन. आपणाचेर मरण घेवन जेजून आमकां सासणांच्या मोरणांतलीं सोडयलीं. आतां तो अमोर जिवीत तुमकां फावो करूं. आमेन. जेजू आमच्या मोगान सारको खालतो जालो. ताच्या खालतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणान तुमकां वांटो मेळूं. आमेन. आनी सोर पोदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदांकाल आसूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आतां सगळ्या दोबाच्यान आमचे यात्नीक जे काजूल घालून आसात ते गवळी बापा सांगाता मिरवणुकेंतल्यान साक्रिस्तीन बेतले. सोर यात्नीक आनी गवळी बाब एक कूड कशी एकठांय जावन हे समोरुमणीन वांटो घेवन आमी दादोशी जाल्या. शेवटाचे गायोन आमी गावया. संवसार सोंपपुऱ्यान तुमच्या हात पानाचेर ते मेळटा 5-7.